Speaker sir, I rise to support my cut motions and oppose the demands. Speaker sir, पहिलो आम्ही घेऊया तो म्हणजे IT डिपार्टमेंट. आता स्पीकर सर गेल ते फावट हांवें एक डिमांड्सानूच कट मोशनानूच घातलेलें आनी सांगलेलें की जो कंप्लायन्स जो IT डिपार्टमेंटाचें जे कॉर्पोरेशन आसा इन्फोटेक कॉर्पोरेशन ऑफ गोवा लिमिटेड हेजे जे फायलिंग आसा ते करपाक जाय म्हणून. आनी तेन्ना म्हाका उत्तर जे मिनिस्टरान दिल्लें रिप्लाय दिल्लो की ते आमी करिना ते MCA करता. हांव तांकां सांगपाक सोदतां म्हाजे कडेन हें आसा हांव टेबल करतलो तितून क्लियर कट आसा की हें जे फायलिंग आसा ते फायलिंग कंपनीन करचें पडटा. आतां स्पीकर सर कितें जाल्लें आसा आमी पयलू पळोवया जो ईमेल ID आसा हो कोणाचो पर्सनल ईमेल ID आसा vishwesh11@rediffmail.com. आतां हें रेक्टिफिकेशन डिपार्टमेंटान करपाची गरज आसा. तशेंच जो कंप्लायन्स एक्टिव्ह कंप्लायन्स म्हणटा तो कितें आसा एक्टिव्ह नॉन कंप्लायंट म्हटल्यार एक्टिव्ह ना. फुडें पळोवया डेट ऑफ बॅलन्स शीट 31 मार्च 2011 ह्या तारखेक लास्ट जी आसा ती बॅलन्स फायलिंग केल्ली अकाउंट जे आसा ते फायल केल्ले आनी तेजे नंतर कांयच जावना. स्पीकर सर हेकाच लागून हांव तुमकां सांगपाक सोदतां जो कंपनी आसा तांकां फायन पेनाल्टीज ज्यो आसा फ्रॉम 2012 टील डेट 2024 ही फायन जी आसा ती 50,87,800 जाल्ली आसा. म्हटल्यार ज्यो पेनाल्टी आसा ROC फायलिंगाक करूंक ना म्हणून पेनाल्टी इतली जाल्ली आसा. सो हे कोण फारीक करतलो कित्याक हो जो टॅक्स पेयराचो पयसो आसा हेका लागून डिपार्टमेंटान प्रोविजन दवरिल्लें आसा. हेजी म्हाका दिसता रिप्लाय मिनिस्टरान करपाक जाय. हांव हें टेबल करता मुद्दम कित्याक हे हो जो आसा इतली वर्सां गेले ते फावटी सांगलेलें आतां पासून ते कंप्लायन्स जे आसा ते जावना आनी हो आयचे डेटीचो हे आसा आनी टायम पासून आतांचो आसा 4 सुमारान काडला. टेबल करता तुमकां मिनिस्टरान मातशें पळोवचें. स्पीकर सर आतां आमी खूब इम्पॉर्टंट जो डिपार्टमेंट आसा तो म्हणजे ट्युरिजम आमी म्हणटा आमचो बॅकबोन आसा आनी हेकाच लागून आयज गोंयची जी उदरगत जावपाक जाय जाल्यार इकॉनॉमी बूस्ट जावपाक जाय हेचेर हातभार लावपाची गरज आसा. पण आमकां आयज आमी पळयता खूब जाण म्हणटा आनी ट्युरिजमाचे स्टेक होल्डर जावं तेंचे आमदार ट्युरिजम एरियेंतले खुबशे आमदारांनी आयज उलोवन दाखयल्लें आसा की ट्युरिजम डिक्लायन जाता ट्युरिजम सकयल पडला आनी कितलेशे रिव्यूज आनी डेटा येयल्लो आसा. पूण पयलो हांव उलयता आसतना आमच्या मतदारसंघाचें उलोवन सांगपाक सोदतां की आमच्या मतदारसंघान हेच्या पयलू जो इश्यू जातले ते आमी काडलेले आनी बेजीक नेसेसिटी जे ट्युरिजम सेक्टरान जाय जावं आमचे बीच आसा शिरगांव बीच आसा आगासायम बीच आसा जावं बांबोलीम बीच आसा हांकां बेजीक जो निड्स आसा तेच निड्स पुराय जाल्ले ना. फॉर एग्जाम्पल टॉयलेट ब्लॉक आसा चेंजींग रूम आसा शावर रूम आसा पार्किंग फेसिलिटी आसा अशे कितलेशे हे आसा. प्लस आमी आमचो प्रोपोजल्स घातलेलो तितून आमी मागलेले की जो बुश कटींग जावपाक जाय मीन्स बेजीक जो आसा बुश खंय बुशीस जाल्ल्यो आसा त्यो कट जावपाक जाय सारकी प्रॉपर वे वचपाक जाय. सो अशे बेजीक नेसेसिटी आसा ह्या आमच्या बिचांचेर जाल्ले ना. तशेंच थोडे वेळ पयलू जॉयल्टन बाबांनी सांगलें की जे हे सेफगार्ड करपाक लागून आमचे सेफगार्ड आसा तांकां लायफगार्ड आसा लायफगार्डांक थंय रावपाक जाता. फॉर एग्जाम्पल आमचो आगासायम बीच आसा आगासायम बीचार लायफगार्ड आसा ते बाबडे झोपडी कशी घातल्या तेंच्यान बेश्टे हें घातलें आनी पावसान ते उडोवन वयता ते मागीर थंय रावना ते फाटीं वयता. सो थंय तो लायफगार्डांक तेंचो जो कंटेनर आसा तो कंटेनर घालपाक जाय आनी बाकीच्यो फेसिलिटीज ज्यो आसा त्योय थंय प्रोवायड करपाक जाय. स्पीकर सर आतां इतले क्लिननेसाचे आमी उलयता आमी पळयलें की आगासायम बीचार आमी रिसंटली एक क्लिननेस ड्रायव्ह कंडक्ट केल्ली आनी थंय पासून अशेंच जाला की क्लिननेस त्या पद्दतीन जायना आनी हे जे बीच आसा हे नियर बाय टू पेंजीम आसा जावं तो शिरगांव जावं तो बांबोलीम जावं तो आगासायम हे सगळे बीच पुराय पद्दतीन क्लीन आनी टायमली क्लीन जावपाक जाय. One, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say ayes. Ayes. Those against may say noes. The ayes have it, ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. स्पीकर सर आमी एक प्रपोजल घातलेलो तो म्हणजे जो ट्युरिजम आमचे ट्युरिजम बीच आसा जो शिरगांव बीचार एक टॉयलेट काउंटर्स जावं आमचो पुलीस काउंटर पुलीस रावपाक ट्युरिस्ट पुलीस रावपाक काउंटर घालपाक मात अजून पर्यंत पुराय जाल्लो ना. आनी स्पीकर सर तसोच एक प्रपोजल जो हांगा ट्युरिजम शिरगांव बीचार तो पास जालो ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट
तो प्रोपोजल जो आसा स्पीकर सर अजून पेंडिंग आसा तेका ऑलरेडी जे काम सुरवात जाल्ली मात काय कारणाक लागून थोडे मिनिस्टराक खबर आसा की रिटेनिंग वॉल कंपाऊंड वॉल बांदताली आनी ती लोकांचो ओपोज आनी गांव विलेज पंचायतीचो ओपोज जालो कित्याक तो प्लॅन हांव मुद्दम हो प्लॅन घेवन येयल्लो आसा ह्या प्लॅनार ते जो कंपाऊंड वॉल आसा तो कंपाऊंड वॉल नासलो सो तो ओपोज जाला आनी तांकां सांगलेलें की बाकीचे जे काम आसा ते केल्यार आमकां काय प्रॉब्लेम ना पण ते अजून पर्यंत काम होल्डार आसा आनी हांगा अशें आसा डेट ऑफ कंप्लिशन जे आसा 17/12/2024 ते अजून पर्यंत केल्ले ना ऑलमोस्ट 2 crores 26 lakhsचो हो प्रोजेक्ट आसा पण तो पेंडींग उरला तेजो कितें हें आसा कित्याक आमकां रिप्लाय लेटेस्ट रिप्लाय येयल्या तितून आमी एक्शन नेसेसरी एक्शन एंड रेक्टिफिकेशन वॉज डन म्हणून सांगला पण फुडें कितें जातलें हेजो अजून पर्यंत तरी कांयच रिप्लाय दिल्लो ना स्पीकर सर फुडें आमी पळयता की आमचो टुरिजम आतां खूब फावटी मिनिस्टर म्हणटा की इंटरलँड टुरिजम मात हांव एक सांगपाक सोदतां गेली ती 10 वर्सां जाली हो डिपार्टमेंट एक प्रोजेक्ट म्हणल्यार प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट कन्सल्टंट अपॉयंट करपाचो आसलो म्हणटा पण गेली ती 10 वर्सांनी अजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना कारण कित्याक सांगता की आमच्या सानंद्रे मतदारसंघ आमी एलक्यू घातलेली की कितें जालां आमचे तुमी टुरिजम हॉटस्पॉट नोटिफाय केल्ले आसा टुरिजम हॉटस्पॉट जावं टुरिजम सर्कीट जी आसा ती दाखयल्ली आसा आमचे टुरिजम डेस्टिनेशन चर्चीज आसा टेम्पल्स आसा जावं खाजन लँड आसा जावं आमचे लेक्स आसा आमचो सुल्लाबाट आनी आमचो भाटीम लेक आसा हे डेस्टिनेशन आसा तशेंच स्प्रिंग्स आसा आमचो गोपाळपट्टणम पोर्ट म्हणून आसा आमचे कितलेशे हेरिटेज स्पॉट्स आसा ते अजून पर्यंत स्पीकर सर ह्या टुरिजम जो प्लॅन करपाचो तो अजून पेंडींग आसा पेंडींग सिन्स 2014 म्हणल्यार 2014च्यान हे पेंडींग आसा सो मिनिस्टर जेन्ना म्हणटा की आमी इंटरलँड डेव्हलप करतले आनी इंटरलँड डेव्हलप करतले तितून म्हणटा तितून आमचे लोकल आमचो तिसवाडी तालुका तो इन्क्लूडूच करूंक ना बाकीचे सगळे आउटस्कट जे आसा ते इन्क्लूड केल्ले आसा पण हो जो मॅपिंग करपाचें आसलें ते अजून पर्यंत जावना कित्याक जावना म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेजें उत्तर दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर तशेंच आमी थोडे सानंद्रे मतदारसंघात थोडे प्रपोजल घातलेले फॉर एग्जाम्पल एक आमी प्रपोजल घातलो तो म्हणजे आमचो इत्रूज उत्सव जो आसा तो एक हेरिटेज आमचो आनी पुराय म्हळ्यार दोन्ही समाजाचे हिंदू समाज आनी कॅथलीक समाज ह्या दोन्ही समाजाचे लोक एकटे जावन हो इत्रूज उत्सव हो मनयता आनी हो फेस्टिवल सगळ्यांक खबर आसतलें की जो शिगमो सुरवात जाता तेन्ना पयलो जो आसा तो आमचो जाता दोंगरेर जाता सो हेका लागून आमी एक प्रपोजल घातलेले 1/2/2024 पण अजून पर्यंत हे जो टुरिजम फेस्टिवल म्हणून आसा ते अजून पर्यंत कांयच नोटिफाय केल्ले ना जावं तेजो आमकां फीडबॅक पासून कांयच येयल्लो ना सो हेजोय उत्तर म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाक जाय स्पीकर सर तशेंच आमी आतां वेंजी बाबांनी सांगले की हायमास जो फोरम हे आमी प्रपोजल घातलेले की आमकां खंयचे खंयचे टुरिजम स्पॉट्स आसा थंय हायमास जो फोरम जाय म्हणून मात ते अजून पर्यंत कांयच जाल्ले ना आनी एक स्पीकर सर आतां आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात एक ग्रँड हायत हॉटेलाच्या फाटल्यान एक रिटर्निंग वॉल बांदताली हो विशय कित्याक सांगता कित्याक टुरिजमाचो जो बीच आसा आतां म्हाका मिनिस्टरा कडल्यान कळपाक जाय की बांबोलीम बीच तुमी कावंट करता टुरिजम हितून काय कावंट करिना कारण अशें आसा की टोटल दुर्लक्ष जाल्लें आसा ह्या बांबोलीम बीचाचो कित्याक आख्खो जो बीच आसा तो काबार केला हांव तुमकां दाखयता की हे जो टुरिजम जो एज पर हो तुमी पळया मुद्दम आख्खो बीच जो आसा हो बीच त्या रिटर्निंग वॉल बांदता आसतना आख्खो टोटल बीच काबार केलो आतां हितून कितें जाला स्पीकर सर द गोवा टुरिस्ट प्लेस प्रोटेक्शन एंड मेंटेनन्स एक्ट जो आसा 2001 हेतून क्लियर कट सांगला की टुरिजम डिपार्टमेंटान हे जेन्ना अशें कितें घडटा जाल्यार तेंच्यांनी येवन थंय क्लियर करपाक जाय कोण कोणान केल्लें आसा तांकां सांगपाक जाय हें क्लियर करा म्हणून मात अशें जालें की आमकां थंय वयचें पडलें हांगा तुमी पळयता की ट्रक येयले बिचाचेर हे ट्रक आसा हे ट्रक येयले बिचाचेर हांव फोटो दाखयता मुद्दम हे ट्रक बिचाचेर येयले आनी हे ट्रक बिचाचेर आसून बसून हे कंटिन्युअस एक्टिविटी चालू आसली मागीर जेन्ना आमी गेले आनी आमकां थंय वचून स्टॉप करचें पडलें टुरिजमाचो एकटोय ऑफिसर थंय पावना मात जेन्ना आमी कंप्लेन घातली रिटर्न कंप्लेन दिली तेच्या नंतर टुरिजमाचो ऑफिसर येयलो हांव मुद्दम विचारपाक सोदतां मिनिस्टरा कडेन की बाबा आयज सद्याक चल्लां कितें ही टुरिजम एक्टिविटी जाता आतां पुलीस घेतल्या टुरिस्ट पुलीस म्हणून घेतल्या पुलीस येवन आमकां सांगूंक लागले की बाबा थंय आमी एक्शन घेवपाक शकना डायरेक्ट आमी एक्शन घेवपाक शकना कित्याक आमकां टुरिजम पुलीस हें ना म्हणून आतां अशें समज जालें जाल्यार प्रत्येक कडेन टुरिजम पुलीस तुमी घालपाचो तुमकां अधिकार आसा तो कित्याक घालूंक ना अजून पर्यंत आमच्या मतदारसंघात आमचे तिनूय बीच आसा एकूय टुरिजम पुलीस ना डिप्लॉय केल्लो ना एज पर तुमचे एलक्यू रिप्लाय हे जे 200 कितें पुलीस घेतलेले आसा टुरिस्ट पुलीस घेतलेले आसा हे खंय आसा आनी कितें करता ते एक्शन घेता जावं तुमी समज पणजे दवरयला तांकां आतां पणजेच्यान ते हांगा बांबोळे पावपाक तांकां कितलो टायम लागतलो सो हेजें एक्शन कित्याक जावना मागीर तेंच्यांनी नोटिफिकेशन काडली तांकां सांगलें की बाबा हो क्लीन करपाचो अजून पर्यंत तो क्लीन जाल्लो ना तसोच आसा आनी हांव मागता की
हँड म्हटल्यार हातीन जावं मॅन पॉवर घालून क्लीन करपाचें करतनाले नाजाल्यार कितें जाता ते हातान जेसीबी घालता आनी जेसीबी घातली म्हणटकूच जेसीबी जावं मशिनरी घातली म्हणटकूच तो बीच जो आसा तो टोटल काबार जाता कित्याक थंय इको सेन्सिटीव एरिया आसा सो हे मिनिस्टरा कडेन हांव डिमांड करता की तेंच्यांनी हेचेर लक्ष दिवचें म्हणून स्पीकर सर आतां आमी पळोवया की जो आग्वाद जेल आतां आग्वाद जेलीचो हो मुद्दो आसा तो आमी हेच्या पयलूय काडलेलो मात आतां थंय कितें जाला बार एंड रेस्टॉरंट जाला हांगा आमी म्हणटा की आमची हेरिटेज जी आसा ती प्रिजर्व करपाक जाय आतां पयलू जेन्ना आग्वाद जेलीचो इश्यू येयलो तेन्ना सांगपाक लागले की आमी थंय म्युजियम करतले आनी आमचे जे स्वतंत्र सैनिकाचे स्मारक आसा जावं आमचे ते स्वतंत्र सैनिकाचे आयडल आसा ते स्टॅच्यूज आसा ते घालतले म्हणून थंय पण आता कितें जाल्लें आसा स्पीकर सर थंय दोनूच स्टॅच्यूज आसा आनी बाकीचो जो कमर्शियल एक्टिविटीज म्हटल्यार कितें आसा टुरिस्ट हाडपाक लागून भायले एक एजन्सीक दिल्ली आसा वॉटर फ्रंट एक्सपिरियन्स प्रायवेट लिमिटेड हे एजन्सीक हे जो आमचो हो आसा जेल आसा जी आग्वाद जेल आसा ही टोटली तांकां सरेंडर केल्या सरकारान आतां ही कित्याक लागून सरेंडर केल्या स्पीकर सर आयज थंय कितें जाता हो डेस्टिनेशन जो आसा हो हेरिटेज डेस्टिनेशन आसा मात थंय आयज कितें चल्लां आयज थंय पार्टीज चल्ल्या थंय वेडिंग्स चल्ल्या आनी जे आमच्या लोकांक पळोवपाक जाय आसलें की हेरिटेज हो जो झोन आसा हो सेफगार्ड करपाक जाय आसलो तो आयज हेरिटेज प्लॅनान हें मातशें सुभाष बाबान आयकपाचें की हेरिटेज प्लॅनान तुमी जेल पासून घालूंक ना एदी इतली ओल्ड जेल आनी इतले ताका हिस्टॉरीक हें आसा तो जेल तुमी हेरिटेज पॉलिसीन घातलेली ना स्पीकर सर आतां ताका रिसंट हितून तांकां परमिशन दिल्लें आसा की ते रिडेवलप करपाक आतां हें रिडेवलप करपाक ताका FAR पासून वाडून दिल्लें आसा आनी अशें सांगता जेन्ना जो लोकल जेन्ना रिपेर करपाचें कित्याक तेजी स्टेबिलिटी रिपोर्ट जी आसा ती स्टेबिलिटी रिपोर्ट डॅमोलिश करपाची म्हण आसली पूण जो डॅमोलिश पासून करतलो जाल्यार ताका रिपेर करपाक जाय रिपेराच्या वयर तुमकां मेळना एज पर द रूल पण हांव नकळो तेंच्यांनी TCP डिपार्टमेंटान तांकां कशें परमिशन दिल्लें आसा आनी तांकां FAR वाडून दिल्लें आसा तांकां एरिया जी आसा तीय वाडून दिल्ली आसा सो हेजेर म्हाका दिसता जो मिनिस्टर आसा मिनिस्टरान आपणाचो क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा कित्याक हो जो हेरिटेज सायट आसा हे हेरिटेज सायट गोंयकारांक लागून आसा काय हे भायले जे इव्हेंट करतले हे व्हडले लक्झरी सूट्स घालतले हे आतां सद्याक तो हितून हांवें पळयलां की लक्झरी सूट्स येता थंय हेंका लागून आसा काय आमच्या लोकलांक ते एंट्री पासून दितल्यार 50 रुपया दिवचे पडटा सो हो जो हे आसा तो क्लियर करपाचो प्रश्न आसा स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की गोंयभरान आमच्या वेबसायटीज जो आसा ज्यो एस्कॉर्ट वेबसायट्स म्हणटा हेच्या पयलू आमी हेच्या बद्दल उलयल्ले आनी मिनिस्टरान आमकां सांगलेलें की आमी हेजेर एक्शन घेतले आतां तो मिनिस्टरूच IT मिनिस्टरूय आसा तसोच टुरिझम मिनिस्टर आसा ह्यो ज्यो वेबसायट्स आसा ह्यो क्लियर कट दाखयता आनी आमचो गोंयचो म्हटल्यार आमी सांस्कृतीक मळाचेर प्रमोट करूंक सोदता आमी इंटरनॅट प्रमोट करपाक सोदता मात अशें समज जालें हें आजून पर्यंत बंद जाल्लें ना हेजेर नियंत्रण सरकारान मातूय हाडलेलें ना सो हेज्या बाबतींत म्हाका मिनिस्टरान क्लियरिफिकेशन दिवंक जाय स्पीकर सर आतां आमी पळोवया की गोंयान सद्याक कितें चल्लां तें जेन्ना सरकार म्हणटा सरकारा कडेन पावर आसा सरकारा कडेन सगळी डिपार्टमेंट आसा होम डिपार्टमेंट आसा मात सद्याक गोंयान कितें चल्लां हांगा दिल्लीकार येयल्ले आसा दिल्लीकार आपणाची व्हडली क्लब्स घालता नायट क्लब्स घालता हांगा पार्टीज चालू आसा आनी ह्या पार्टीच्या हितून नायट क्लब म्हटल्यार कशें की नायट क्लब म्हटल्यार तांकां पर्टिक्युलर टायमा भितर काबार करपाक जाय बाकीच्यांक तुमी आयज आतांच कोणें सांगलें आमकां काजरां जी आसा ती वाडोवन दिवपाक जाय बाकीचे जे वाडोवन दिवपाक जाय धांक बंद करता आमच्या हांगाय काजरां जाता ती धांक बंद करता मात ह्यो ज्यो आसा ही दिल्लीकारांची हांव मुद्दम नांव घेवन सांगता एक डायज म्हणून दिल्लीचो ओनर तो त्या क्लबाक डेमोलिशन ताका हें आसा हायकोर्टाची ऑर्डर आसा की तो कांयच हें करपाक शकना हें हांव मुद्दम हें दाखयता पळय हायकोर्टाची ऑर्डर आसा कांय पार्टी जावं कितेंच करपाक शकना आनी हे मुद्दम वाचून दाखयता की हायकोर्ट क्वेश्चन्स यूज ऑफ CCTV इन द नॉइज मॉनिटरिंग डायज नायट क्लब ऑर्डर्स शट आतां हें हायकोर्टान सांगलां की सद्याक बंद दवरपाक जाय म्हणून बट स्पीकर सर हांव तुमकां हें दाखयता ना हांव तुका कितें सांगता कित्याक हें नांव घाण करता हें आमचें नांव घाण करता सद्याक हें तुमकां हे पळय इंडिपेंडन्स डे पार्टी आतां सरकार करता कितें इंडिपेंडन्स डे 14, 15, 16, 17 तारखेक हो तेंचे ऑफिशियल जे हें आसा फेसबूक हँडल आसा तेजेर घातलेली आसा आनी सगळ्यांक आउट केल्लें आसा सो हे डायज क्लब जो भायलो येवन हांगा हें करता ताका हायकोर्टाची ऑर्डर आसा ताका तेजेर मात्तूय एक्शन जायना सो हें कित्याक कितें चल्लां पावर सद्याक सरकारा कडेन सगळो पावर आसा डिपार्टमेंट आसा पण ते डिपार्टमेंट कांयच घेयना आतां हे वागोतर जे एरिया आसा हांगा कितलेशे फावटी हो इश्यू चालूच आसा कितलेशे फावटी लोकांनी कंप्लेनी केल्यो पुलिसांक सांगले तरी पूण हेजेर एक्शन जायना आनी हे रातभर म्हटल्यार ड्रग पार्टी ह्यो रातभर चालू आसा
हेजेर डिपार्टमेंटाचे कांयच लक्षूच ना. स्पीकर सर, तशेंच आनी एक जो क्लब आसा तो म्हणजे तलासा. आता हो तलासा क्लब कोणाचो तलासा गोंयकाराचोय न्हू. एक ग्रीक नॅशनल कोण आसा आनी ती ग्रीक नॅशनल ते शिवोले गांवांत कंटिन्युअसली डे अँड नायट पार्टी, रातची 3, 4, 5 पासून पार्टी चालू आसता दीस रात. हांव सांगता स्पीकर सर, हे दीस रात पार्टी आनी हायकोर्टान ऑर्डर आसून पासून ते चालू उरला कोणाक लागून? आयज लोकल तेंची त्रास करता. आमकां आमचे पार्टीचे कितलेशे जाण आसा ते फोन मारता, कंप्लेनी घालता, पुलीस कांय एक्शन घेयना. आयज आमचो न्हीद उडयल्ली आसा, गोंयकारांची न्हीद उडयल्ली आसा. आतां हो तलासा ती ग्रीक ओनर जी आसा ती कोणाक कितें करता? हांगा अशें दिसून येता की एक्शन कांयच जावची ना. पुलीस कितें करता, थंयचो PI कितें करता, थंयची लोकल पंचायत कितें करता, पंच मेंबर कितें करता, हे रात दीस चालू आसा स्पीकर सर. आनी हे भायले येवन हांगा आमचेर रूल करता आनी सरकारान हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक हो जो हे आसा कॉन्सेप्ट आसा कित्याक लोकल जे आसा लोकलांचो बिझनस काबार, हेंचो बिझनस रात दीस चालू. सो हितून कोण इन्वॉल्व आसा हेजेर एक्शन जावपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तसोच एक रोमियो लेन म्हणून आसा. आता रोमियो लेनान मल्टिपल तांकां डेमोलिशन कंप्लेन हे येयल्ली आसा, ऑर्डर येयल्ली आसा, बट तो अजून पर्यंत चालू आसा. आता हांगा पासून सेम सावंड रात दीस चालू. हेका जो डिपार्टमेंट आसा, जो टुरिझम डिपार्टमेंट जावं जो पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा, हेंच्यांनी हेजेर इन्स्पेक्शन करूंक जाय आसलें, बॉन्ड उडोवपाक जाय आसलें, हें कांयच ना. मग तांकां बिंदास चालू. आनी आमचे गोंयकारांचे आसले जाल्यार ते येन्ना म्हटलें सगळें बंद केल्लें आसा. गोंयकारांक काय करून दिना, बट भायल्यांक हांगा सामकी भायल्यांची दादागिरी चल्ल्या आनी ते आपणाक जाय तशी हांगा दादागिरी करता. हांव मुद्दम सांगता ह्या सभागृहांत, हांव मुद्दम वयतलो थंय, स्टिंग ऑपरेशन करतलो आनी जो सरकार आसा ताका एक्सपोज करतलो. कित्याक सरकाराचे डिपार्टमेंट आसा हे ऑपरेशन ठरल्या. आयज आमी लेजिस्लेटर हांगा येयल्ले आसा कायदे करपाक, आनी जे कायद्यान आमकां अनुसार आमकां रायट दिल्लो आसा तो रायट आमकां समज मेळना आनी ह्या लोकांक मेळना, गोंयकारांक मेळना. गोंयकार रात दीस थंय फोन मारीत आसता पुलिसांक, परत चालू, 2 दीस बंद, परत चालू. हें चल्लां कितें स्पीकर सर? जो जबाबदारी कोण PI आसा, जो कोण डिपार्टमेंट आसा, टुरिझम डिपार्टमेंटांनी जबाबदारी घेवपाक जाय. कित्याक हांगा लोक आमचो पीस म्हणटा, पीस लविंग गोवा म्हणटा, सो पीस लविंग आमचो पीस काबार केला, डिस्ट्रॉय केला. सो हेजेर एक्शन घेतले काय ना हे मिनिस्टरान सांगपाक जाय. आनी तुमचो टुरिझम प्लॅनान हे इन्क्लूड केला काय ना? मिनिस्टरान तुम्ही डायरेक्ट करपाक जाय CMाक. होम मिनिस्टर CM आसा, सो CMाक डायरेक्ट करपाची गरज आसा. हे तुमकां मुद्दम दिता. ही पार्टी चलता, रेवा पार्टी, हांगा ड्रग्स आनी हेच पार्टी आनी काय ना, रात दीस चलता. स्पीकर सर, आमी म्हणटा की गोंयभरान असलो समज बिहेवियर जालो जाल्यार टुरिझम उरतलें काय ना हो प्रश्न आसा. आतां कितें जाला, आयज BJP सरकार सांगता की आमी आमची संस्कृती राखपाक जाय, आमची संस्कृती फुडें व्हरपाक जाय. आनी BJPचो मेन घटक कोण? RSS. आतां RSSाक ही आयडियोलॉजी मानता, हो ड्रग्स जो आसा हें प्रॉस्टिट्युशन जें चल्लां गोंयांत हें मानता. कित्याक आयज कितलेशे व्हिडियोज आवट जाता, ते व्हिडियोच्यान सांगता की आमकां व्हरता प्रॉस्टिट्युशन आनी हें करता आनी थंय भितर व्हरून परत धाडटा. सो अशें समज जालें नाजाल्यार स्पीकर सर कितें उरतलें? सो हे जी आयडियोलॉजी आसा ही मानता काय ना? पॉइंट ऑफ ऑर्डर. भारतीय जनता पार्टी RSS ह्यांक काडपाची गरज ना. ताका बाकीचे कितें उलोवंक जाय ते उलोवनी नाका. थंय ताणें बोट घालचें न्हय. ना मे बी एक्सपल्ड. हे बोट घालचें न्हय म्हणटा पळय, हे लागले म्हणून उठलो तो. लागले बंद करा मरे. नाजाल्यार मिनिस्टरान सांगचें की आमी हेजेर एक्शन घेता. I have not interrupted. No, All the restaurants as of today do not come under the purview. Let him, he has to talk. It is मिनिस्टरान संस्कृती राखतले आयडियोलॉजी म्हाका इतलेंच जाय. संस्कृती राखतले आम्ही मानून घेवचे ना. ना मिनिस्टरान सांगचें की आमी हेजेर एक्शन घेतले. आतां उठलो त्याने उठोन तितलेंच सांगपाचें आसलें की आमी हेजेर एक्शन घेतले. तुमी कांय उलोवपाची गरज ना म्हणून एश्युरन्स दिवपाक लाय. You take that up during home demands. स्पीकर सर अशे कितलेशे मसाज पार्लर जे हांगा चल्लेले आसा आनी बिचार हे आमी दाखयला, आमी व्हिडिओज काडून दाखयल्ले आसा. बिचार मसाज पार्लर, नाईट रेस्टॉरंट्स म्हज्या परव्यूवाच्या अंडर येना. इट इज अ पार्ट ऑफ टुरिझम, but it is not indicated in the list of tourism activities that we list out for registration purpose also as of today. स्पीकर सर आता पळय पार्ट ऑफ टुरिझम म्हटल्यार आयज डिपार्टमेंट करता कितें? ऑनरेबल मेंबर सिंपल आसा. टुरिझम डिपार्टमेंटाचे आसा, टुरिझम इंडस्ट्रीचो आज डिमांड ना. टुरिझम इंडस्ट्रीक होम लागता, एनिमल हजबंड्री लागता, पंचायत लागता, म्युनिसिपालिटी लागता, FDA लागता, हेल्थ लागता, पूण सगळ्यांची जबाबदारी कलेक्टिव्हली इट इज टुरिझम इंडस्ट्री. आज डिमांड आसा तो टुरिझम डिपार्टमेंट.
he may talk anything and whatever he wants related to our departments. That is my request, humble Speaker, request. तू to ज्या the- विषय उलयता ना स्पीकर सर हांवें कित्याक म्हटलां ऐक मेंबर जो बिचार हांव सांगता बिचार जे मसाज करता आता कोण येयल्या थंय बिचार येता मसाज करता आमी व्हिडिओ एविडन्स दिल्ले आसा जाय जाल्यार परत दिता मिनिस्टराक हेच्या पयलू आनी जे थोडे जाण ट्युरिस्ट पुलीस आसा पळय ते वयर बसता वयर हे प्रोविजन कोणाचें येता टुरिजमाचेर येना बिचार कोणाचें येता आनी मागीर तुमी व्हिडिओ लायव्ह पळयतकूच तुमी मागीर धाडटा पुलिसांक ते म्हाका सांग तूं. सारकें सो अशें समज जाता जो हकच आसा हे स्पीकर सर हे बीच आमचे काबार केल्ले आसा आनी हेकाच लागून त्रास जाल्ले आसा आनी व्हिडिओज जे आउट जाता आतां कितलेशे जाण तुमी म्हणटा व्हिडिओ आउट केल्या नाकाल्ले व्हिडिओ हे आमकां दिसता आमी लायव्ह व्हिडिओज आउट करून दाखयल्ले आसा हेजेर एक्शन जातली काय ना हे म्हाका मिनिस्टर सांगपाक जाय स्पीकर सर जालें एकूच मिनीट दी स्पीकर सर आता इतले आमी उलयले हे कित्याक लागून एवरी टायम आमी हेच उलयता हेच आमी सांगता की बाबा हे एक्शन जावपाक जाय कित्याक लागून कित्याक गोंयांत जेन्ना लोक येता गोंयांत भायरसून कितलेशे लोक येता ट्युरिस्ट येता इंटरनॅशनल जावं डॉमेस्टीक ट्युरिस्ट येता ते गोंयची जी परंपरा आसा संस्कृती आसा ती पळोवपाक येता आनी ही प्रमोट करपाक येता हे मिनिस्टरूय सांगता की आमकां हे प्रमोट करूंक जाय म्हणून जेन्ना आमी हे प्रमोट करपाक म्हणटा तेन्ना असले समज चल्ले ह्या बिचांचेर चल्ल्यार कोण येतले हांगा असले रिपोर्ट येता की आयज गोंयांत एनवायरमेंटल डॅमेज जाता आनी त्या कारणाक लागून खुबशे जे ट्युरिस्ट आसा ते येवपाक फाटीफूट जाता कारण कितें आसा तांकां पीस जाय आयज फॉरेन ट्युरिस्ट कितलेशे ताचो डिक्लायन जालो 3% दाखयता सध्या सो इतलो डिक्लायन कसो जालो कित्याक लागून जालो हेजो हो एक कारण आसा कित्याक थंय वयता तेन्ना तूं हे चाहिएगा वो चाहिएगा अशें म्हणून तूं सांगता आनी मसाज करेंगा अशें सांगता तेन्ना हेच जातलें स्पीकर सर हें आनी कांयच जावपाचें ना सो स्पीकर सर आमची सिंपल मागणी आसा जेन्ना आमी ही ट्युरिजमाची स्टोरी जी म्हणटा जी स्टोरी बरी करून दाखयता ही स्टोरी बेश्टी बरी करून दाखोवची न्हू ती ग्रावंडारूय कशी आसा तीय पळोवची आनी एक्सेप्ट करचें की बाबा ट्युरिजम सेक्टर जो आसा तो सकयल देंवता आमचे ट्युरिस्ट आयज कमी जाल्ले आसा आनी कितें आसा फॅक्ट कितें आसा थंय कितें चलना तुमकां जाय जाल्यार आमी जॉयंटली या हांव येता तुज्या वांगडा तुका दाखयता आमी रेस्टॉरंटान स्पीकर एक मिनीट टाइम जालेलो आसा स्पीकर सर तुम्ही बाकीच्या मायकल कोणाक दिवं ना हांवें कोणाक दिवं ना बाकीच्या आमकां 21 मिनटां स्पीकर सर ते time limit हांव cross जाल्लो मागता आसा. एकूच सुरू सिल्वा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन जॉयंटली जाय जाल्यार आमी या हांव सर्वे करुया खंय कितें जाता हांव तुका दाखयता लोकेशन दाखयता ना जाल्यार हांव वचून दाखयता तुमी समज येवपाक सोदना जाल्यार हांव वयता आनी हांव दाखयता कितें चल्लां तें थँक्यू स्पीकर सर